नमस्कार. पणजी दूरदर्शन केंद्राच्या वतीन तमाम दर्शकांक माये मोगाचो येवकार. गाठ भेट ह्या कार्यावळींक आमचे मदीं आसात समील औदुंबर वळवयकार. हांचो वेगळ्या वेगळ्या मळांचेर वावर आसा. खोर्ले वाठारांत रावपी ही व्यक्ती सबंद कुमारजुवा वाठारांक तेजे मुखार तिसवाडी तालुक्यांक वेगळ्या वेगळ्या क्षेत्रांत कार्यरत आसा. ते मागीर उद्देगीक मळार आसूं, सामाजीक मळार आसूं, शैक्षणीक मळार आसूं, सामाजीक मळार आसूं, राजकीय मळार आसूं नाजाल्यार सांस्कृतीक मळार आसूं, सगळ्या क्षेत्रांक ताणें आपलें अशें खेरीत अशें योगदान दिल्लें आसा. समील बाब, तुमकां ह्या कार्यावळीक आमचो येवकार. नमस्कार. नमस्कार. आमी सुरवातीकच जाणून जावन घेवया, तुमी हें वेगळ्या वेगळ्या क्षेत्रांक जें कार्य करतात, भोव करून सामाजीक वावराक, तुमकां सामाजीक कार्य करपाची प्रेरणा खंयच्यान मेळ्ळी आनी कशी मेळ्ळी? पयले सुवातेर तुमकां म्हजो माये मोगाचो नमस्कार. सामाजीक क्षेत्र म्हटल्या नंतर एक विविध पद्दतीन खंयचोय व्यक्ती काम करूं शकता. आनी ज्या वेळार हांव कॉलेज करतालो, खास करून 12वी सायन्स केल्या नंतर म्हजें ग्रॅज्युएशन हांवें सुरू केलें, BSc सुरू केली. त्या वेळार खंय तरी एक म्हाका दिसपाक लागलें की समाजा खातीर कितें तरी योगदान एक करप. आनी त्या वेळार कॉलेज करता आसतना सुद्दां म्हाज्या परीन हांवें काही गोश्टी करपाचो प्रयत्न केलो आनी थंयच्यानूच म्हाका खंय तरी एक समाजा खातीर वावर करपाची प्रेरणा मेळ्ळी. तुमी जो वावर करतात ताजे विशीं थोडक्यान म्हायती. पयले सुवातेर ज्या वेळार म्हजें ग्रॅज्युएशन जालें, सायन्स ग्रॅज्युएशन म्हजें जाल्या नंतर त्या वेळारूच म्हाका खंय तरी एक समाजान मदीं खंय तरी कितें तरी कार्य करपाची तळमळ म्हज्या मदीं निर्माण जाली. आनी तेज्या नंतर हांवें म्हजें शिक्षण पूर्ण जाल्या नंतर एक मेडिकल प्रोफेशन, जे मेडिकल रिप्रेझेंटेटिव्ह म्हणून एक फार्मास्युटिकल कंपनीन म्हणजे हांवें जॉब घेतलो. आनी तो घेता आसतना ते जॉबाची कॉन्सेप्ट असो आसलो की तो एका जाग्यार बसून जॉब न्ही, तो खंय तरी प्रत्येक वाठारांनी भोंवप आनी डॉक्टरांक मेळप आनी ते आपले कंपनीचे प्रॉडक्ट थंय तांकां एक्सप्लेन करप. म्हणजे म्हजी सुरवातूच ती जिवनांतली अशी जाली की त्या वेळार म्हाका समाजांतल्या वेगळ्या वेगळ्या घटकां मदीं एक मेळपाची तांकां मेळपाची म्हाका संदी मेळ्ळी. आनी ते वावर करता आसतना हांवें समाजा मदीं अशी खुबश्यो गोश्टी पळयल्यो जे लोक खुबशे गोश्टी खातीर वंचीत आसा, लोकां मदीं खुबशी कमतरता आसा काही गोश्टींनी. आनी तें करता आसतना खंय तरी मनान एक परत एकदां तळमळ निर्माण जाली की आतां कितें तरी समाजा खातीर करप. कारण त्या वेळार म्हजी सर्वीस सुरू केल्ली आनी सर्वीस सुरू केल्या नंतर खंय तरी जॉब केल्या नंतर खंय तरी काही पगारा निमित्तान तुका पयशे मेळटा आनी तितूंतले खंय तरी एक समाजा खातीर परत कितें तरी कार्य करप हें खरें म्हणचे जाल्यार म्हाका दिसता हांव कार्य म्हणजे जॉब सुरू केल्या नंतर मातशें चड सुरू जालें. हांगासरले जे वाठारांतले लोक आसात तांकां समील बाब वेगळ्या वेगळ्या क्षेत्रांत पावतात, तातूंत आरोग्याचें एक खेरीत अशें योगदान आसा. ताचे विशीं मातशें सांग. म्हज्या खरें म्हणचे जाल्यार म्हजें जॉब प्रोफायलूच तो मेडिकल प्रोफेशनान गेलो. म्हणजे म्हजें ग्रॅज्युएशन जाल्या नंतर हांवें तुमकां सांगलां की म्हजो जॉब प्रोफायल ह्या मेडिकल प्रोफेशनान गेलो. आनी मेडिकल प्रोफेशनान गेल्या नंतर खूब डॉक्टरां कडेन म्हाका वचपाची संदी मेळ्ळी, मेडिकल कॉलेजीन म्हाका काम करपाची संदी मेळ्ळी, थंय वचून डॉक्टरांक मेळपाची संदी मेळ्ळी. त्या वेळार म्हाका खुबशे म्हज्या नजरे समोर काही गोश्टी येताल्यो की आमकां सगळ्यांक खबर आसा की जिवनदान आनी आमचें जिवन हें सगळ्यान श्रेश्ठ. त्या खातीर ताका खंय तरी त्या क्षेत्रांत हांवें कितें तरी म्हजें योगदान दिवप म्हणून हांवें एक जवळ जवळ 5 ते 6 वर्सां पयलीं एक एम्बुलन्स घेतली. आनी ती एम्बुलन्स घेता आसतना म्हज्या समोर एकूच उद्देश आसलो की ह्या एम्बुलन्सीचो वापर ज्या वेळार खंयच्याय व्यक्तीक जाय त्या वेळार ती त्वरीत मेळची. आनी तें कार्य हांवें म्हाज्या ह्या वाठारांत सुरू केलें. आनी म्हाका आज हांव पळयता की एक खूब म्हाका व्यक्ती येवन सांगता की बरें कार्य तुवें केलें. कारण एम्बुलन्स सहसा हांगा कोणा कडेन ना स्वताची एम्बुलन्स. ती स्वताची एम्बुलन्स हांव म्हज्या स्व खर्चान ह्या समाजांतल्या हांगा वाठारांतल्या लोकांक जेन्ना जेन्ना जाय तेन्ना तेन्ना उपलब्ध करून दिता. तुमी सामाजीक क्षेत्रांत ज्या आरोग्याचे क्षेत्रांत कार्यरत आसा वेगळ्या वेगळ्या उपक्रमांतल्या नदरेंतल्यान, तुमी शैक्षणीक क्षेत्रांत खंयच्या संस्थेच्या मार्फत कार्य केलें जावं करतात? आज आमी पळयता की
प्रत्येक आवय बापूय हो भुरग्याक आपल्या शिक्षण दिवपाचो परिपूर्ण प्रयत्न करता. मागीर ताका कसले कश्ट सुद्दां करपाची गरज पडली जाल्यार प्रत्येक आवय बापूय आपल्या भुरग्याक शिक्षण दिवपाचो प्रयत्न करता. आनी आमकां सगळ्यांक खबर आसा की शिक्षण हो प्रत्येक व्यक्तीचो कोणो. कारण आज शिक्षणाक जो म्हत्व आसा, कारण स्वता जो मनीस शिकलेलो आसा ताका खंय तरी शिक्षणाचो म्हत्व चड कळटा. आनी तें कार्य करता आसतना म्हज्या परीन हांवें शिक्षणाकूय खंय तरी प्राधान्य दिल्लें आसा की प्रत्येक घरांतलो भुरगो जावं भुरगें हें शिक्षणा पासून वंचीत वचपाक जायना. हें म्हजें प्राधान्य आसा. जशें म्हजें हेल्था खातीर प्राधान्य आसा तशेंच म्हजें शैक्षणीक क्षेत्रांतूय प्राधान्य आसा. आनी हांव शैक्षणीक क्षेत्रांत वावर करीत आसतना आमच्या हांगा खोर्लेस विद्यानिकेतन हायस्कूल म्हूण आसा, थंय हांव त्या हायस्कुलान एक मेंबर म्हूण आसा. तेज्या नंतर हांव थंय मॅनेजर म्हणून त्या स्कुलाचो आसा. आनी त्या स्कुलान जवळ जवळ आमचे 600 भुरगीं आसा. आनी खास करून ह्या वाठारांतलीं ज्या वेळार आमी भुरगीं त्या स्कुलान शिकता, कारण हो आमचो विलेज लेवल वाठार, सो थंय चडशीं भुरगीं गरीब आनी मध्यम वर्गीय भुरगीं शिकता आनी तांकां संपूर्ण सहकार्य आमचें आसता. ह्या भुरग्यांक शिक्षण दिता आसतना तुमकां कसल्या आव्हानाक फुडें वचचें पडटा, जावं तांच्या खातीर तुमी कसले कसले उपक्रम घेता खाशेले? पयलीं जशें हांवें म्हटलें की म्हाका 2 गोश्टींचें अत्यंत म्हत्व दिसता. कारण एक म्हणजे हेल्थ सेक्टर म्हणजे आरोग्य सुविधा आनी दुसरें म्हणजे शिक्षण सुविधा. ह्यो सगळ्यांत म्हत्वाचे घटक समाजांतले अशें हांव मानता. त्या खातीर म्हजें एक विजन फावंडेशन म्हणून हांवें एक ट्रस्ट केलो जवळ जवळ 3 वर्सां पयलीं, 3-4 वर्सां पयलीं. आनी त्या ट्रस्टा मार्फत म्हाका दिसता जवळ जवळ आज पर्यंत एक 100 भुरग्यांक हांवें 100 ते 125 भुरग्यांक हांवें शिकोवपाचो प्रयत्न केलो. खास करून जी गरीब भुरगीं आसा आनी तांचे कडेन खंय तरी ते शिकपाक सोदता पूण परिस्थिती तांकां शिकपाक दिना. कारण आज पळयता की आमी खुबश्यो प्रोफेशनल कॉलेजींनी जावं ज्या वेळार भुरगो 10वी 12वी केल्या नंतर वेगळ्या वेगळ्या कोर्सीस घेवपाक वयता त्या वेळार तेंची फी खूब मोठ्या प्रमाणांत आसता. सो ती खंय तरी तांकां एक मदत म्हणून हांवें हेल्प करपाचो प्रयत्न केलो. आनी आज म्हाका अभिमान दिसता की खुबशे गरीब भुरग्यांक ह्या वाठारांतल्या कदाचित जशें म्हजे कडेन घडटा तशें, कारण काही वेळार प्रत्येक व्यक्तीक दिसता की खूब कार्य करपाचें पूण खंय तरी एक तेजी सीमा आसता. पूण ताच्या पली कडेन वचून हांव एक विजन फावंडेशना मार्फत ह्या वाठारांतले गरीब आनी वंचीत भुरग्यांक जी शिकपाक सोदता, जेंचे कडेन फक्त शिक्षण घेवपाक शकना, काही फायनान्शियल तांकां प्रॉब्लेम आसा म्हणून तांकां म्हजो शिकोवपाचो प्रयत्न आसा. आनी तेंची जी फी आसता वार्षिक ती मागीर वेगळे वेगळे कॉलेजीस आसूं, म्हजे कडेन 1-2 अशे स्टुडंट्स आसा ती एक BAMS करता, एक MBBS करता, 2-3 स्टुडंट्स जशे आसा ते प्रोफेशनल कॉलेजींनी वयता. तांची फी भरपाचो म्हजो प्रयत्न आसता. कारण एक खंयच्याय कुटुंबांतलो एक भुरगो शिकलो आनी जर एक उच्च शिक्षण ताका मेळ्ळें जाल्यार ते कुटुंब खंय तरी बऱ्या मार्गाक लागूं शकता. हें म्हजें ठाम मत आसा. आरोग्य क्षेत्र जालें, शैक्षणीक क्षेत्र जालें, सहकार मळार जावं बँकींग सेक्टरा कडेन तुमी कशें कितें कार्यरत आसा? हांव गेली जवळ जवळ 20 ते 22 वर्सां जालीं. आमची एक ओल्ड गोवा अर्बन कोऑपरेटीव क्रेडीट सोसायटी म्हणून हांगा बँक आसा, सोसायटी आसा. तिची जवळ जवळ गोंयभर जवळ जवळ 10 ब्रँचीस आसा. त्या बँकीन हांव जवळ जवळ 17-18 वर्सां जालीं सेक्रेटरी म्हणून आसलो आनी आतां हांव बोर्ड डायरेक्टर म्हणून आसा. आतां सहकार क्षेत्र म्हटल्या नंतर मुद्दाम तुमकां नमूद करता की एक वेळ असो आसलो की आमी जर फाटीं एक 20-25 वर्सां पयलीं गेले जाल्यार अशी परिस्थिती आसली की सामान्य मनशाक खंय तरी कितें करतलो जाल्यार ताका फायनान्शियल खंय तरी एसिस्टंट मेळटलें जाल्यार ताका लोन नॅशनलायज बँकेन मेळपाक खूब डिफिकल्ट आसलें. त्या वेळार ह्यो बँकी ज्यो सुरू जाल्यो तितूंतली एक ओल्ड गोवा अर्बन कोऑपरेटीव क्रेडीट सोसायटी सुरू जाली. आनी तें काम करता आसतना हांवें पळयलां की खास करून जे गांवचे लोक आसता, जे विलेजींतले लोक आसता, तेंचो मोठ्या प्रमाणान इन्कम नासता पूण तांकां खंय तरी एक बिझनेस वाडोवपाक खंय तरी मदत जाय पडटा, जावं कसल्या कार्याक तांकां पयशांक मदत जाय पडटा. तें आमी थंय दिवपाचो प्रयत्न करता. कारण सहकार क्षेत्र म्हटल्या नंतर तो एक म्हत्वाचो कणो समाजांतलो आनी त्या खातीर त्या क्षेत्रांत काम करता आसतना विविध घटनांक म्हणजे गोर गरिबांक खंय तरी एक आर्थीक मदत जावची त्या माध्यमांच्यान सहकार क्षेत्रांत हांव काम करता. तुमी पयलीं सांगलें तुमी मेडिकल रॅप म्हणून काम करताले, आतां कितें करता सद्या?
ज्या वेळार म्हणजे हांवें वदें जशें नमूद केलें की ग्रॅज्युएशन जाल्या नंतर हांव मेडिकल रिप्रेझेंटेटिव्ह म्हणून म्हजें अपॉयंटमेंट जालें एका फार्मास्युटिकल कंपनीन. तेज्या नंतर म्हाका प्रमोशन मेळ्ळें एक टेरिटरी मॅनेजर म्हणून. आनी त्या प्रमोशना अंतर्गत हांव गोंया प्लस रत्नागिरी, सिंधुदूर्ग, राजापूर, खेड, कुडा, कणकवली, सावंतवाडी ह्या वाठारांत म्हाका काम करपाची संदी मेळ्ळी. कालांतरान त्या वेळार म्हज्या तकलेन असो विचार आयलो की खंय तरी आतां स्वता खातीर कितें करप, म्हणजे स्वताचो एक वेवसाय करप. आनी ती प्रेरणा म्हाका दिसता म्हजे वडील ज्याची स्वताची एक स्मॉल स्केल इंडस्ट्री कुंडे आसली, त्या कंपनीन हांवें म्हणजे ताज्या बरोबर एक खंय तरी ताका सहकार्य करपाक हांवें म्हजी नोकरी सोडली आनी ताका सहकार्य करपाक आनी तें काम शिकपाक हांव तेजे बरोबर सुरू केलें. आनी तें करता आसतना हांव ते काही जे काम आसले म्हणजे ताजे टॅक्निकल गोश्टी ज्यो आसता कामाच्यो त्यो शिकपाचो हांवें प्रयत्न केलो. आनी कालांतरान मागीर जवळ जवळ एक 15-16 वर्सां पयलीं हांवें म्हजी स्वताची एक स्मॉल स्केल इंडस्ट्री घातली. आनी ती घालता आसतना म्हाका जें हांव शिकलोलो म्हज्या वडिलां मार्फत जें काम शिकलोलो ताचो पुरेपूर म्हाका थंय फायदो जालो. आनी देवाच्या कृपेन ती आज एक तिजी प्रॉस्पेरिटी चालू आसा. बऱ्या पैकी म्हाका थंय म्हणजे म्हजो बिझनेस हो बऱ्या पैकी देवाच्या कृपेन चलता. आनी तेजें कारण म्हटल्यार कितें, हांवें खुबशे गोश्टी काम करच्या पयलीं हांव खुबश्यो गोश्टी शिकलोलो स्वता. कारण ज्या वेळार तूं खंयचोय बिझनेस करता त्या वेळार तुका बिझनेसाचे सगळे तंतोतंत गोश्टी खबर आसपाक जाय. म्हणूनच म्हाका दिसता कदाचित ती देवान म्हाका त्या बिझनेसान यश दिलो. आनी एक आनंद जाता की हांव काही जाणांक म्हणजे एक रोजगार दिवंक शकलो. काही फॅमिली आज त्या म्हणजे बिझनेसाचेर आज आपले पोट भरता. ती एक आनंदाची गोश्ट जाता. आनी ते करता आसतना एक वेगळो आनंद जाता. कारण खंयचोय बिझनेस केल्या नंतर ताजें प्रॉफीट कितलें मेळटलें तेजे व्यतिरिक्त त्या बिझनेसान तुका कितको आनंद मेळटा तो म्हत्वाचो आसता. अशें म्हणटात जॉब सिकर जावचे परस जॉब गिवर जावचो. कारण जॉब सिकर जाल्यार फक्त आपले फॅमिली पळयता आनी जॉब गिवर जाय जाल्यार कितलेश्योच फॅमिलीक आपले कडल्यान उद्दारीत जाता, तांचो उद्धार जाता, तांचो आनंद मेळटा. पयशे जोडपी खूब आसत पूण मनीस जोडपी हे थोडेच आसतात ते तुमचे सारके. तर तुमी हो मनीस जोडपाचें कार्य करता, आनंद घेवपाचो कार्य करतात, आनंद घेतात, आनंद दितात हें जें कार्य आसा ताका तोड ना. तर ह्या वेगळ्या वेगळ्या क्षेत्रांक तुमी कार्यरत आसा. स्पोर्ट्स जावं महिला मंडळां जावं एखादी देवालयां सांस्कृतीक जी आमची केंद्रां आसा त्या क्षेत्रांक तुमचें योगदान अशें आमी आयकून जाणा. तर तें तुमच्या तोंडांतल्यान आयकत जाल्यार बरें जातलें. सामाजीक क्षेत्रांत ज्या वेळार खंयचो व्यक्ती काम करता आसतना आतां आज आमी पळयता की समाजान तूं काम करता आसतना तुका वेगळे वेगळे पद्दतीन काम करपाची संदी मेळटा. फक्त तुज्या मदीं ती तळमळ जायी. आनी तें काम करता आसतना आज हांव आमचें सार्वजनीक गणेश मंडळ आसा हांगा खोर्ले ताचो एक एक्टीव सदस्य आसा. हांव पयलीं अध्यक्षूय आसलो एका वर्सा खातीर. तेजे नंतर आमचो हांगा स्पोर्ट्स क्लब आसा ताचो हांव अध्यक्ष आसा. वेगळे वेगळे महिला मंडळां आसा. म्हणजे तें कार्य करता आसतना एक उद्देश म्हजो असो आसा की आज आमची संस्कृतीचें जतन करप हें अत्यंत म्हत्वाचें. कारण खुबशे अशे सांस्कृतीक मंडळां आसा जी वेगळे वेगळे कार्यक्रम करता आनी तांकां म्हजो संपूर्ण सहकार्य आसता तो कार्यक्रम करता आसतना. कारण तो एक म्हत्वाचो घटक आमच्या समाजा खातीर. तेजे व्यतिरिक्त एक आमचे स्पोर्ट्स एक्टिविटीज आसता भुरग्यां मदीं. कारण आमचो हो मतदारसंघ म्हटल्या नंतर खास करून कुमारजुंव्या, करमळे, दिवाडे, ओल्ड गोवा, खोर्ले, सांतिस्त्यो ह्या वाठारांत आमचे खुबशे स्पोर्ट्स म्हणजे मॅन आसा जे भुरगे खरें म्हणचे जाल्यार वेगळे वेगळे कार्यक्रम करता. मागीर ते क्रिकेट टुर्नामेंट जावं, फुटबॉल टुर्नामेंट जावं, बॅडमिंटन टुर्नामेंट जावं. सो तेवूय म्हाका दिसता आमचें खंय तरी कर्तव्य आसा सामाजीक कार्य करता आसतना तांकां खंय तरी आपल्या परीन एक सहकार्य करप. तोवूय म्हजो कार्यक्रम चालू आसता. तेजे व्यतिरिक्त जी महिला मंडळ आसा म्हणजे आज आमी म्हणटा की महिला स्वावलंबी जावची आनी महिलां मदीं खूब बरे बरे गूण आसता. तांकां खंय तरी स्वावलंबी जावपाक, महिला मंडळांक खंय तरी स्वावलंबी जावपाक एक म्हज्या परीन जें कितें तांकां मदत करूं शकता ती सदैव हांव तांच्या बरोबर आसता. कारण हे सगळे घटक जर आमी पळयले आज यूथ म्हणूं येता, महिला म्हणूं येता की आनी बाकीच्यो जर गोश्टी आमी करता आसतना एक उद्देश दोळ्या समोर दवरून हांव काम करता की समाजान बरे
व्यक्ती जावं बरे विचाराचे व्यक्ती घडचे आनी आपले कार्य करता आसतना कसलीच अपेक्षा न धरता कार्य करप हे म्हजें सदैव कार्य चालू आसा आनी खरें म्हणचे जाल्यार जशें हांव म्हणटा की सदीत की ज्या वेळार तूं कार्य निस्वार्थी पद्दतीन करता त्या वेळार तुका खंयच्यान ना खंयच्यान तरी तेजी परत तुका देणगी येता पण निस्वार्थी काम करप हें म्हत्वाचें आसा आनी तें म्हजें कार्य चालू आसा सामाजीक क्षेत्रांत आसा मागीर महिला मंडळां जी वेगळे वेगळे कार्यक्रम करता थंय आसा मागीर स्पोर्ट्सान आसा हें म्हजें कार्य चालू आसा आनी सदैव चालू दवरतलो जेन्ना अशें म्हणटा कसलेंय कार्य जर फुडें व्हरतलो जाल्यार राजकीय क्षेत्रा कडेन जर आमी कार्यरत रावले थंय जर आमी लागीं रावले जावं आमचो प्रवास जर राजकीय जालो जाल्यार तें सरकाराच्या माध्यमांतल्यान मुखार व्हरपाक बरें जातलें कारण आपल्या पयशांनी आपले पदरमोड करून पयशे मोडपाक तेय बी कश्टांतले पयशे मोडपाक एक मर्यादा आसता तें जर समाजाचें कार्य जर सरकारी पावंड्याचेर जावं राजकीय क्षेत्रांत जर केलें जायत जाल्यार तें बरे भशेन आमी समाज सेवा करूं शकता राजकीय प्रवास बी तुमचो कसो कितें करपाचो आसा जावं करतात तुमी आतां राजकीय प्रवास म्हणल्या नंतर तसो सामाजीक क्षेत्रांत काम करता आसतना जवळ जवळ म्हाका दिसता राजकीय क्षेत्रांतूय हांव म्हाका दिसता जवळ जवळ 23 वर्सां जाली एक्टीव आसा म्हणजे हेज्यान पयलीं खंय तरी राजकीय क्षेत्रांत काम करता आसतना तुका कोणा बरोबर तरी काम करपाची एक संदी मेळटा आनी ती म्हाका त्या वेळार मेळ्ळी संदी काम करता आसतना आनी त्या संदीचो वापर म्हणजे काही वेळा तुका तुज्या जिवनांत खुबशे अनुभव येता ते वेगळ्या वेगळ्या क्षेत्रांत येवं शकता राजकीय क्षेत्रांत येवं शकता सामाजीक क्षेत्रांत येवं शकता काम करता आसतना आनी ते अनुभव तुका वेगळे वेगळे शिकवण दिता आनी कालांतरान मागीर राजकीय क्षेत्रांत काम करता आसतना म्हज्या बरोबर जे वांगडी जे म्हाका सदीत फुडें घेवन वचपाचो प्रयत्न करता तांकां बरोबर घेवन एक राजकीय प्रवास सुरू करता आसतना गेल्या विधानसभेची निवडणूक हांवें लडयली 2022ची आनी ती लडयता आसतना हांवें म्हाजे वैयक्तीक पातळीचेर जवळ जवळ 3-3.5 हजाराच्या आसपास मतां घेतली आतां त्या वेळार कदाचित हांव निवडून येयलो ना पूण त्या राजकीय म्हणजे त्या इलेक्शनाच्या वेळार म्हाका खुबशी शिकवण मेळ्ळी पूण हांव खचून गेलो ना कारण ज्या वेळार पराजय जालो त्या वेळार हांवें रिजल्ट जाल्या नंतर दुसऱ्या म्हयन्यान म्हणजे लगेच दुसऱ्या म्हयन्यान हांवें म्हजें सामाजीक कार्य चालूच दवरलें म्हणून अशें चिंतूना की म्हाका लोकांनी पराजय केलो आनी हांव म्हजें काम बंद करप अशें हांवें केन्नाच चिंतूना कारण काम करीत रावप कर्माचें फळ तुका योग्य वेळार मेळटा ह्या वास्तुस्थितीन हांव मानता आनी आज जशें तुमी जशें म्हटलें की कश्टाचे पयशे की कित पर्यंत मोडप ताका एक सीमीत आसता कारण आमचे कडेन जे आसा ते कश्टाचे पयशे कारण काही वेळा एकदां आनी वेगळे पद्दतीचे जर पयशे कोणा कडेन आयले ताका मोडपाक व्हडलें दुख्ख दिसना कारण तेजे पयशे नासता पूण ज्या वेळार स्वता कश्टाचे पयशे मोडटा त्या वेळार एक खंय तरी सीमीत पद्दतीन मोडपाक जाय आनी राजकीय काम करता आसतना एक तेजें पाठबळ मेळप हें अत्यंत गरजेचें आसता तें म्हाजो तुमकांय अनुभव आसा म्हाकाय अनुभव आसा कारण आमचें म्हणजे राजकीय परिस्थितीच तशी आहा आनी आतां जर तुमी म्हाका पळयत की राजकीय काम करता आसतना की जरी म्हजे कडेन म्हणजे मोठ्या प्रमाणान जरी पयशे नासले जे कितें आसा ते कश्टाचे पयशे तेजे व्यतिरिक्त आज लोकांचो दृश्टिकोन म्हाका पळोवपा सारकेलो असो आसा की हो एक बरो व्यक्ती जाचेर कसले दाग ना देवाचे कृपेन एक क्लीन इमेज आसलेलो व्यक्ती तेजे नंतर एक बरो शिकलेलो व्यक्ती म्हणजे जाका बरें शिक्षणूय आसा एक बरो विचार आसलेलो व्यक्ती आनी स्थानीक ह्या मतदारसंघांत रावपी जेचे वेगळ्या वेगळ्या क्षेत्रांत काम आसा ह्या दृश्टिकोनांच्यान म्हाका दिसता खुबशे ह्या मतदारसंघांतले लोक पळयता आनी म्हणूनच म्हाका तुमी जर आज एक खंय तरी आमच्या मतदारसंघांत तर फाल्यां सर्वे सुद्दां केली जाल्यार लोकां मदीं एक अशी चर्चा चालू आसा की समील हो एक बरो व्यक्तिमत्व म्हणून ह्या मतदारसंघांत काम करता आनी म्हणूनच म्हाज्या बरोबर आज खुबशे बरे बरे व्यक्ती जोडले गेले वयता आनी हांव राजकीय क्षेत्रांत काम करता आसतना खुबशे म्हाका अनुभव येयले राजकीय क्षेत्रांत खुबशे फॅक्टर्सूय आसता काम करता आसतना पूण तातूंतले काही फॅक्टर्स जे अशे आसा काही प्रमाणान लोक जे अशे आसता ते व्यक्ती पळयता ते व्यक्तीचें व्यक्तिमत्व पळयता व्यक्तीचो बॅकग्रावंड पळयता व्यक्तीचें
बाकीच्यो गोश्टी ज्यो कितें क्रेडिबिलिटी आसा त्यो पळयता आनी लोक तुज्या बरोबर ठामपणे रावता. त्या खातीर राजकीय प्रवास हो म्हजो सुरू आसतलोच. आनी राजकीय प्रवास सुरू आसतना म्हजे बरोबर जे वांगडी आसा खरें म्हणचे जाल्यार निस्वार्थी पद्दतीन म्हाका तांकां म्हजे कडेन कसलीच अपेक्षा ना. केद्या वेळार कितें जाता खूब वेळार की समविचारी लोक जे आसता पळय म्हणजे एका विचाराचे लोक आसता पळय ते एकाच प्रवाहान वयता आनी तशे समविचारी म्हणजे म्हजे बरोबर एक बरे विचाराचे लोक आसा ते आमी एकाच प्रवाहान वयता आनी ते काम करता आसतना म्हाका तेंचें पाठबळ जें आज मेळटा ती एक म्हाका प्रेरणा दिता की फुडें हांवें राजकीय कारकिर्दी घडोवची आनी ह्या मतदारसंघान खंय तरी एक बरें कार्य करचें ती प्रेरणा घेवन हांव फुडें वयता. ह्या क्षेत्रांत काम करपाक कोणाचो आदार जावं प्रेरणा मेळ्ळी जावं कोणाक तुमकां तुमी गुरू म्हणपाक शकता अशे लोक आसा? आतां गुरू म्हटल्या नंतर म्हज्या दृश्टीन जेंच्यांनी म्हाका शिकयलो स्कुलान शिकयलो बरें मार्गदर्शन केलें म्हजे टिचर्स आनी त्या वेळार जे बाकीचे सहकारी आसले ते म्हजे एक खंय तरी त्या वेळार तेंच्यांनी म्हाका मार्गदर्शन केलें. आनी आज तर तुमी म्हाका विचारीत खरें म्हजे मार्गदर्शक आनी खरें म्हजे गुरू जे म्हज्या बरोबर सदैव खंयच्याय वेळार आसता खंयच्याय वेळार काम करपाक कार्यरत आसता आनी म्हणजे निस्वार्थी म्हणजे कसलीच अपेक्षा नासतना जे म्हज्या बरोबर आज ठामपणे म्हजे उबे रावल्ले आसा एकमेव उद्देश दवरून की आमी खंय तरी राजकीय क्षेत्रांत फुडें वचून आमकां यश मेळचें ते म्हजे खरे समर्थक आनी म्हजे वांगडी हे आज म्हजी प्रेरणा म्हज्या खातीर आनी म्हजे ते गुरू. तुमचे बरे आनी वायट क्षण जावं सक्सेस स्टोरी जी आसा जाल्यार एखादी याद जाता? ज्या वेळार हांव 12वी सायन्स एग्जाम आन्सर करतालो आनी त्या वेळार एक खंय तरी आमचे एक सगळे मित्र आसले एक ग्रुपांतले आनी सगळे जाण प्रयत्न करताले की मेडिकलाक थोड्यांक वचपाक जाय थोड्यांक इंजिनियरींग वचपाक जाय आनी त्या वेळार म्हजे एक प्रयत्न आसले की हांवें इंजिनियरींग क्षेत्रांत म्हाका एडमिशन मेळपाक जाय. त्या वेळार खंय तरी म्हाका याद जाता की फक्त एक मार्क्स म्हाका कमी पडलो एकूच मार्क म्हणजे त्या वेळार PCM फिजिक्स केमिस्ट्री मॅथमॅटिक्स हे सब्जेक्टाच्या आदाराचेर इंजिनियरींग एडमिशन मेळटालें. आज ते वेगळ्यो वेगळ्यो एग्जामी आसा त्यो त्या वेळार नासल्यो मग त्या वेळार खंय तरी मातसो म्हाका एक खचून गेलो हांव की म्हाका सगळे म्हज्या मित्रांक एडमिशन मेळ्ळें आनी म्हाका एका मार्क्सा खातीर एडमिशन मेळ्ळें ना. पूण तो प्रसंग वेगळो आसलो. त्या प्रसंगांच्यान मागीर खंय तरी प्रत्येक व्यक्तीच्या जिवनान अशे प्रसंग येता की खंय तरी तितूंतल्यान तुवें भायर सरचो पडटा आनी म्हजी एक इच्छा आसली त्या वेळार की म्हाका इंजिनियरींग मेळपाक जाय म्हणून कदाचित देवाचो वेगळो प्लॅन आसलो की हांवें BSc केली मागीर हांवें फार्मास्युटिकल कंपनीन बऱ्या पदार काम केलें आनी आज हांव स्वबळाचेर आज म्हजो बिझनेस करता आनी काही लोकांक हांवें थंय जॉब दिल्लो आसा म्हणजे कदाचित ती देवाची एक खंय तरी म्हज्या खातीर एक वेगळें प्लॅनिंग आसलें अशें म्हाका दिसता. म्हजी जबाबदारी खूब आसा म्हाका कारण सामाजीक क्षेत्रांत काम करता आसतना तुका खूब जबाबदारी आसता. तेजे व्यतिरिक्त म्हजे बिझनेसाची म्हजी जबाबदारी आसा राजकीय जबाबदारी आसा म्हजी फॅमिली जबाबदारी आसा म्हजे बाकीचे जे इतर सहकारी आसा तेंची म्हाका चिंता आसता. म्हणून ते करता आसतना म्हजो खरो दीस सुरू जाता सकाळी 7:00 म्हणजे 7 ते बाकीच्यो सगळ्यो गोश्टी करता आसतना रातचे 12 पर्यंत हो म्हजो टायम आसता की कोणाचे फोन येयल्यार ते अटेंड करप. म्हाका हांगा खुबशे प्रमाणान म्हज्या ऑफिसानूय हांगा ह्या मतदारसंघांतले खुबशे लोक मेळपाक येता. काही आपल्या आर्थीक मदती खातीर येता काही एम्ब्युलन्सा खातीर येता काही कला क्षेत्रांत म्हणजे क्रीडा क्षेत्रांत म्हणजे वेगळे वेगळे उपक्रम करता आसतना साहजीक तुजो एक लोकसंपर्क तो मोठ्या प्रमाणात आसल्या नंतर मोठ्या प्रमाणान लोकांची तुका एक मेळपाक तांकां एक तुका दिसता. म्हणून ते कार्य करता आसतना हे म्हाका दिसता म्हजो दीस केन्ना सुरू जाता आनी सोंपता हें म्हाका कळत ना आनी एक वेगळो आनंद जाता म्हाका तें काम करता आसतना कारण लोकां मदीं काम करता आसतना तुवें फक्त पयशा पुरतो चिंतप ना तूं आपलो वेळ तांकां दिता कारण तेवूय अत्यंत म्हत्वाचें आसा आनी ते पद्दतीन म्हजें कार्य चालू आसा आनी म्हाका तो खरो आनंद मेळटा तें काम करता आसतना कारण हांव सामाजीक क्षेत्रांतूच काम करून येयल्लो व्यक्तिमत. आज हांव राजकीय क्षेत्रांत जरी आसा जाल्यार कॉलेजीच्या टायमार नंतर सुद्दां हांव सामाजीक क्षेत्रांत म्हाका काम करपाक म्हजी आवड आसा म्हणूनच तो एक वेगळो आनंद सामाजीक क्षेत्र आनी राजकीय क्षेत्र हातूंत एक वेगळो आनंद म्हाका मेळटा. ज्या वेळार सामाजीक क्षेत्रांत काम करता आसतना आनी राजकीय क्षेत्रांत काम करता आसतना हांव सदैव म्हाज्या मनांतले भावना तुमकां सांगता की फॅमिली ही आसात तेज्या बरोबर तुजे वांगडी जे आसता पळय
म्हणजे ज्यांचे तुजे कडेन कसलेच नाते ना रक्ताचे नाते ना कसलेच नाते नासतना सुद्दां ते तुजे बरोबर ठामपणे उबे रावता. सो ते एक भावनीक नातें म्हणजे म्हज्या दृश्टीन तर तुमी विचारीत रक्ताचे नाते असले म्हणून जायना, मनाचे नाते म्हत्वाचे आसा. सो त्या भावनेन हांव काम करता आनी म्हजी फॅमिली, म्हजी घरकान्न, म्हजी भुरगीं, म्हजी इतर आई वडील आनी बाकीची इतर जी म्हजी फॅमिली आसा तेंचो म्हाका संपूर्ण सहकार्य आसता. कारण तांकां खबर आसा की हांव काम करता तें सत्कार्य करता. सो त्या खातीर म्हाका दिसता की म्हजो फॅमिलीचो सपोर्ट, तेजे व्यतिरिक्त म्हजे बरोबर वांगडी आसलेले हांचो सपोर्ट, तिवूय म्हज्या खातीर म्हजी फॅमिली, म्हजे वांगडी, म्हजे सहकारी, ही जशी म्हजी फॅमिली, घरची फॅमिली, तशी त्याच पद्दतीन ती म्हजी फॅमिली. कारण एक भावनीक दृश्टींच्यान हांव पळयतना म्हजें वैयक्तीक मत की मनाचें नातें श्रेश्ठ आसता. त्या खातीर तें करता आसतना म्हाका संपूर्ण फॅमिलीचो सहकार्य मेळटा, तातूंत मात्तूय दुमत ना. तनाक आनी मनाक तुमी टच जातात आनीक मनशाचे ओठ जरी वेगळे उलयले जाल्यार ताचे दोळे जे सांगता पळय न्ही ती वेगळेच. तुमकां पळयले नंतर ती जाणीव जाता, बसलेले कडेन तो दिश्टावो जाता. आनीक खऱ्यानच तुमी बुद्धाचे एक अनुयायी, बुद्धम शरणम गच्छामी अशें म्हणटा आमी. बुद्धाक शरण गेलो जाल्यार तो आनंद दिता आनी ती बुद्ध देवान तुमकां दिवं. तुमचे फुडाराचें आमच्या तरणाट्यांच्यो ज्यो कितें समस्या आसात, तरणाट्यांचें कितें तुमी मार्गदर्शन करतले, ज्यो कितें समस्या आसात ताचे उपाय कितें, आनीक तुमचे फुडाराचें जो दिश्टावो आसा, जो विजन आसा, तेजे विशीं सांगल्यार बरें जातलें. आज आमी पळयता की भुरग्यां मदीं म्हणजे शिकलेले जे तरणाटे आसा जावं चलयां आसा तेंच्या मदीं खूब संभ्रम एक निर्माण जाल्लो आसा. कारण प्रत्येकाक दिसता की आपल्याक नोकरी मेळची, बरी नोकरी मेळची. पूण कालांतरान म्हाका दिसता की आज परिस्थिती अशी आसा की जरी प्रत्येकाक नोकरी मेळची कशी दिसली जाल्यार ती प्रत्येकाक मेळोंक शकना. तर खंय तरी आज भुरग्यांनी फुडें सरोन एक स्वावलंबी म्हणजे आपल्या बळाचेर स्वबळाचेर उबो रावपाचो प्रयत्न करपाक जाय. आनी तो प्रयत्न करता आसतना एक धैर्य दवरून प्रयत्न करपाक जाय. कारण हांव सदींच म्हणटा की जॉब जर तूं केलो तूं स्वताचें पोट भरता, पूण ज्या वेळार तूं खंयचोय बिझनेस केलो त्या बिझनेसा मार्फत मागीर तूं 2 जाणांक 4 जाणांक कितक्या जाणांक काम दी, तूं स्वता बरोबर दुसऱ्यांचें पोट भरता. तें अत्यंत म्हत्वाचें आसा. तो भुरग्यां मदीं आज जे तरणाटे आसा पळय तेंच्यांनी खंय तरी एक विचार करपाची गरज आसा की जॉब तुमकां मेळ्ळो बरी गोश्ट, पूण तेच्या व्यतिरिक्त एक स्वावलंबी जावपाक म्हणजे आपलो स्वताचो एक बिझनेस उबो करपाचो तुमी प्रयत्न करपाची गरज आसा. आनी तें करता आसतना आज आर्थीक पाठबळ खुबश्यो योजना आसा, मागीर बँकी आसता, सरकारी योजना आसा, वेगळ्यो वेगळ्यो योजना आसा, तेंच्यांनी लाभ घेवचो आनी एक खंय तरी आपल्या पांयाचेर स्वावलंबी जावपाचो तेंच्यांनी प्रयत्न करचो. पूण एक मुद्दाम सांगपाक सोदता की आयुश्यान चड आनी उतार हे प्रत्येकाच्या आयुश्यान आसता. आमी म्हणटा की खंयच्याय वेळाचेर तर कशी एक गोश्ट वायट जाली जाल्यार त्या गोश्टींच्यान मनशान खचून वचूंक जायना. कारण जिवनान हांवें अशे व्यक्ती पळयला जांचेर मोठे मोठे वायट प्रसंग येयले, अशी खुबशीं उदाहरणां दिवं शकता. पूण त्या प्रसंगांच्यान ते भायर सरले तें अत्यंत म्हत्वाचें आसा. सो जिद्द, चिकाटी, मेहनत आनी प्रामाणीकपणा हें अत्यंत म्हत्वाचें आसता. आनी तें म्हाका दिसता आजच्या तरणाट्यांनी करपाची गरज आसा. त्याच्या बरोबर हांव सांगपाक सोदतां की आज आमी अध्यात्म म्हणटा न्ही, कारण आज जिवनान प्रत्येकाच्या आयुश्यान एक स्ट्रेस आसता. प्रत्येकाक दिसता की आपल्या कडेन हें आसचें तें आसचें. हांव सदैव एक गोश्ट मानता, म्हणजे पयलीं पासून मानतालो की तुजे कडेन कितें आसा तें म्हत्वाचें ना, तुजे कडेन जें आसा तितून तूं कितको आनंदी आसा तें म्हत्वाचें. कारण आमी आज पळयता की खुबश्या जाणांक बावड्यांक रावपाक घरा ना, जेवपाक एक वेळावयलें जेवण ना. म्हणजे तें तर तुज्या नजरे समोर येयलें जाल्यार देवान तुका तें दिलां, तें खूब दिलां. प्रत्येकान प्रयत्न करप, स्वप्नां ही पळोवप की आपूण वयर सरतलो, आपणें अमकें करूंक जाय तमकें करूंक जाय, हें साहजीक हो जिवनाचो भाग. पूण तें करता आसतना एक खंयच्याय परिस्थितीन खचून वचप ना, एक आनंदी जीवन जगप. तेजे बरोबर अध्यात्म कित्याक म्हणटा हांव, कारण आज जो स्ट्रेस म्हणटा पळय, अध्यात्म म्हणजे कितें, अध्यात्म हो मोठो विशय, पूण खंय तरी एक सुसंस्कृत जर व्यक्ती जातलो आनी एक बऱ्या पद्दतीचें जीवन जगतलो जाल्यार अध्यात्माचो एक तांच्यांनी उपयोग करप जिवनांत हें म्हाका दिसता प्रत्येक
तरणाट्यांनी हाचो उपयोग करप अशें म्हाका सांगपाक सोदता. बोधी वृक्षा कडेन बुद्धाक ज्ञान जालें, आनंदाचें ज्ञान जालें. गुह्य आनंद, गुह्य ज्ञान म्हणजे कितें तें आनंद मेळ्ळें. तुमचे कडेन उलयता आसतना आमकां आनंदाचो दिश्टाव जालो. समाज तन मनान फुडें वचचो. एक दीस आमकां युद्ध नको मला बुद्ध हवा हो विचार घेवन हो समाज सूख आनी शांती घेवन जगचो. जे तुमचें जें आध्यात्मीक जें ज्ञान आसा, राजकीय मळाचेर जें ज्ञान आसा, सगळ्या क्षेत्रांक सामाजीक, सांस्कृतीक धरून आरोग्य धरून सगळ्या क्षेत्रांक जें ज्ञान आनी योगदान आसा ताका आमचो सलाम. फुडाराचें तुमचें जें झाड रोयलां तें 3,500 फळां ताका मेळ्ळ्या. एक दीस निश्चितूच ताका हजारांनी फळां लागतलीं आनी ती फळां आमकां चाखपाक मेळटलीं सगळ्यांक अशी कामना करून बुद्ध हसला असो तो दिश्टाव येवनी तुमी गाठ भेट ह्या कार्यक्रमाक आयले. पणजी दूरदर्शन केंद्राच्या सगळ्या तमाम दर्शकांच्या वतीन आमी जळणदाराच्या वतीन तुमकां चडांत चड देव बरें करूं म्हणटात. फुडाराच्या तुमच्या जिविताक यश, सूख आनी आनंद आवडटा. देव बरें करूं. तुमकांय मनांच्यान देव बरें करूं म्हणटा, कारण तुमी मुद्दाम म्हाका एक संदी दिली म्हजे विचार लोकां समोर मांडपाची आनी तुमच्या समोर दवरपाची. त्या खातीर तुमकां सगळ्यांक मनांच्यान देव बरें करूं म्हणटा.